देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो. ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. संवसाराची कासीचें फोरमोण मारूंक न्हय, संवसाराचेर कासीचें फोरमोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं ताची भावार्थ दोतोल्यांक सासणी जिवीत दिवचे खातीर हो देवाचो मोग ह्या उंड्याच्या रुपान हाचेर आसा. ह्या उंड्याच्या रुपान हाचेर आसा. God is love. देव म्हणल्यार मोग. हो मोग उंड्याच्या रुपान हाचेर आसा. सगळ्या काळजांतान ताका नमान करुया. काळीज आनी मौन उक्तें करून ताका काळजान नमान करुया. म्हज्या रुसणारा, म्हज्या देवा, म्हज्या सुरुंडारा, हांव तुका नमान करता. तुजे मुखार सासंगी पडटा. आख्खी प्रितूम, आख्खी भ्रमण, आख्ख्या भ्रमणाचो तूं धोनी. तुका ह्या आख्खें भ्रमण आनी तातूंत आसा तें मनीसकूळ, झाडां पेडां सावजान, दर्या दोंगर दर्या तुजी मुखार स्तुती करता. हे देवा बापा, तू सुर्गीच्या सरपोटून तुका नमान करता. हे देवा बापा, हे देवा बापा, तू सुर्गीच्या सरपोटून तुका नमान करता. आराधना आनी वंदन करू जीविते मोजी
समर्पिता आराधने वंदन करून आराधना वंदन करून जीविते आमचे समर्पिता समर्पिता येशू ख्रिस्ता बापाचो मोग ह्या उंड्याच्या रुपान बापाचो मोग मनशाच्या रुपान बापाचो मोग कुर्सार किडायलो जेजूच्या रुपान कोश्टवतल्या सुम्या बारान चपलोल्यांक आदार दितल्या सुम्या मनशा खातीर मनशाचे सोडुणे खातीर कुर्सार प्राण सोडलेल्या सुरवंडरा तुझ्या रोगतान तुझ्या घायांनी आमी बरी जावची आमी बरी जाली तुझे रगत हे वेळार पिडेवंतांचेर वतूय रागान द्वेषान वडपणान गर्भान चेतल्यान तुझी शांती समाधान दे येशू ख्रिस्ता तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका नोमान करता येशू ख्रिस्ता येशू ख्रिस्ता तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका नमान करता आराधना वंदन करू जीविते मोजे समर्पिता आराधना वंदन करून आराधना वंदन करू जीविते आमचे समर्पिता Thank you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. God the Father, God the Son, all humanity we surrender to you. All those who are longing for breath of life, all those who are struggling, Lord, all those who are thirsting, all those who are hungry for your love. Hallelujah, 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 तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका नोमान करता हे पवित्रात्म्या तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका नोमान करता आराधनानी वंदन करू
जीविते मोची समर्पिता आराधने वंदन गुरु आराधनाने वंदन गुरु जीविते आमचे समर्पिता समर्पिता हालेलुया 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 काजंत हालेलुया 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 सुख पाठ चिरकाल हालेलुया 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 Budul mucin karis, budul mucin mon, budul mucin chvit, budul eka bhavan building. Hallelujah. Thank you, Lord. We worship you, adore you, God. Hallelujah. Shri di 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 ra. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. I worship you, dear God. थोडंच वेळ तुझे मौन शांत कर. जेजूच्या नावान लांब श्वास घे. एक एक श्वास घेता आसतना जेजू म्हज्या काळजांत घे आनी श्वास सोडटा आसतना जेजू म्हज्या काळजांतले सगळे घाण गुट्टाण गाबेज भायर उडय आनी म्हाका नितळ कर. म्हज्या मनान सगळीं चिंतनां आसा ती म्हज्या काळजान घोळटा ते सगळे आवडे
दुखान खुश देवाक समर्पण कर. हो तो देवाचो मोग, हो देवाचो मोग आमच्या काळजान, हो देवाचो मोग आमच्या मनान, हो देवाचो मोग आमच्या जिवितान. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाळ पावनो आनी भयणीनो, हे भशेन ह्या पवित्र वरान वांटो घेतले न्हू, आनी देवाची उतर आयकतले न्हू, आनी जिव्या देवाक बुजतले न्हू, कोश्टवतले न्हू, भारान चेपलोले न्हू. हे तुमचे कोश्ट आमी जेजूच्या पांयाशी दवरता. आनी वेळार तुमकां, तुमचे फामिलीक, तुमच्या सोयऱ्यांक, दायऱ्यांक, शेजाऱ्यांक कृपेचेर कृपा, आशिर्वाद आनी मनाची कुडीची आत्म्याची शांती आनी बरी भलायकी दिव म्हूण मागता हांव. हालेलुया. Hallelujah. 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 भावनो आनी भयणीनो, देव म्हळ्यार मोग. गॉड इज लव. देव म्हळ्यार मोग. जंय मोग आसा थंय देव आसा, आनी जंय देव आसा थंय मोग आसा. जंय देव आसा थंय मोग आसा, आनी जंय देव आसा थंय मोग आसा. जंय देव ना थंय मोग ना, आनी जंय मोग ना थंय देव ना. हालेलुया. Hallelujah. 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 क्रिस्तांवाची व्हडपण, क्रिस्तांवाचो सील, द सील ऑफ द क्रिश्चनिटी इज लव. क्रिस्तांवाचो शिक्को, क्रिस्तांवाची वळखपत्र, क्रिस्तांव, द आयडेंटिटी ऑफ क्रिश्चन इज लव. क्रिस्तांवाचो शिक्को, क्रिस्तांवाची वळख, क्रिस्तांव म्हूण हाची खुणा मोग. जंय मोग ना थंय देव ना, आनी मोग आसा थंय क्रिस्त आसा. मोग कितें करता? मोग आमचें भावपण एकचार बांदून हाडटा. लव ब्रिंग अँड स्ट्रेंथन द ब्रदरहूड. मनीसपणाचें नातें देवाच्या मोगा कडल्यान येता तें आमी तिराव पावता. जंय भावपण आसा थंय काकलूत आसता, द कंपॅशन. काकलूत आसता, कोणाची तुका भोंगो दिसता, आनी जंय काकूत आसा थंय ही काकलूत कोणाक तरी दाखोवंक तूं वावुरताय. जंय तुका काकलूत दिसली, कोणाचे चुरचुरे दिसले, तेन्ना ही काकलूत दाखोवंक कोणाची तर तूं सेवा करताय. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनो, कोणाची सेवा करची, कोणाची काकलूत आमी धरची. ताका लागून पवित्र पुस्तकांत असलीं जायतीं उदाहरणां मेळटात. तांतलें एक उदाहरण म्हणल्यार आमकां मेळटा लूक चॅप्टर 10.
Luke chapter 10, verse 25. Luke chapter 10, verse 25 to 37. हांगासर एक बरी जेजू वोपार घालता. ही वोपार कोण विचारता? एक शिकलेलो मनीस, जो सगळे कायदे जाणासलो मनीस. हो मनीस ही वोपार ह्या बऱ्या सामार्थ्यानाचे वोपारीन आमकां सांगता. हांगासर जेजू तुमकां तर वेळ आसा जाल्यार थोडो वेळ करून वाचलें जाल्यार आमकां अदीक फायद्याचें जातलें. हांगासर 2 प्रश्नांक जबाब दिता. 2 प्रश्न. एक, सासणची जिवीत मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? आनी दुसरो प्रश्न, म्हजो पेलो कोण? हू इज माय नेबर? बाबणू, आमी हांगासर ह्या वेळार नदर मारतले हांव दुसऱ्या प्रश्नाचेर. हू इज माय नेबर? म्हजो पेलो कोण? म्हजो पेलो कोण हो प्रश्न एका धर्मशास्त्रान विचारलो. हू इज माय नेबर? आयज घडये आमी हो प्रश्न आमकां विचारतले हांव, आमचो पेलो कोण? हू इज माय नेबर? घडये म्हणटली म्हज्या उजव्याक आसा तो, म्हज्या दाव्याक आसा तो, म्हज्या फुडल्यान आसा तो, म्हज्या फाटल्यान आसा तो, जायत घडये. बाबणू, थोडी अशें म्हणटली, कोणाक हांवें आदार दिवचो आनी कोणाक ना दिवचो. थोडी म्हणटली, जेणे म्हाका आदार केला ताका हांव आदार करतली, जो म्हाका आदार करूंक शकता ताका हांव आदार करूंक चिंततली. अशें जायते मनान प्रश्न आसतले. बाबणू, हांगासर ह्या एका मनशाची खबर मेळटा. हो मनीस एकटोच गेलो. कितें चुकयलें ह्या मनशान? ह्या वाटेन वेतल्या मनशान कितें तरी चुकयलें. अशें सांगतात ही जेरुसालेम आनी जेरिको ही वाट पडली आसा, ती डेंजरस वाट. दॅट वेज इज नोन एज अ वे ऑफ ब्लड. म्हणटकूच ही वाटेन ह्या मनशान एकटो वचप म्हणल्यार व्हडलें पिशेपण. हे वाटेन एकटो मनीस चल्लो, ह्या मनशाचें पिशेपण. दुसरें, हे वाटेन एकटो चल्लो, ही ताची बेजबाबदारी, इरिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी पिशेपण ह्या मनशान दाखयलें. आनी हो मनीस एकटोच वाटेन चलत गेलो. आनी एकटो गेल्लो कडेन ताका कोण मेळ्ळो? चोर मेळ्ळे. ही वाट चोरांची वाट, ही वाट खोडपी वाट, ही वाट एक रानवटी वाट ती. आनी हे खोडपांनी, हे रानांनी, एक सुरे वाटेर हे चोरांनी ह्या मनशाक धरलो आनी ताका मार घालो. ताचे लागीं आसलें नासलें तितलें व्हेलें आनी मेलो कसो तो ताका सोडलो. भावनो, भयणो, हे मनशान एक चूक केली, ती म्हणल्यार पिशेपण. आपल्या बरोबर कोणाक तरी व्हरोंक जाय आसलो, वा कोणा बरोबर ताणें यात्रा करूंक जाय आसली. हें पिशेपण ताणें केलें. भावन भयणो, आमी मनीस जियेता आसतना जाय जाणां एकसुरी जिवंक सोदता. आय वॉन्ट टू लिव अलोन, लेट मी लिव अलोन. हांव एकसुरो जावंक सोदता. हें आयज मनशाची पिशेपण. तूं जिवितान जिवंक सोदताय जाल्यार दुसऱ्या सांगाताक जियेवपाची गरज. वी हॅव टू लिव टुगेदर. आयज घरांत तर 5 जाणां आसा, 5 जाणांचे 5 जाणां डायनींग टेबल, 5 जाणांचे 5 रूम आसतात, 5 जाणांच्यो 5 टीव्ही आसतात, 5 जाणांच्यो 5 वा 10 मोबायल आसतले. घरांत तर बरी ग्रेसकाय जाल्यार 5 जाणांचे 5 वा 10 कारां आसतलीं. आर वी लिवींग टुगेदर? आमी एकठांय जियेता, वो एका घरान रावून, एकाच रोगताची जावून आमी वेगळी वेगळी पिशेपणान जियेता. भावन भयणो, देवाची उतर आमकां उलो करता एकवटान जिवंक, एकवटान ही यात्रा करूंक,
देवाची उतर आमकां उलो करता. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना आमी एकवटान यात्रा करता, एकवटान जियेता, तेन्ना देंवचार संवसार पातोवप आमकां लागीं येवंक शकना. पूण जेन्ना आमी एक सुरी वाटसुरी चलता, तेन्ना देंवचार संवसार आमकां हारयता. बाबणो, आयज मागणें लेखून एकवटान केल्लें मागणें, भावपणान केल्लें मागणें हेका अदीक मोल आसा आनी थंयसर देव आसा. जंय दोग गुतेक म्हज्या नांवान एकठांय जातीत, थंयसर हांव हाजीर आसा. बाबणो, मागणें लेखून सांगाता करप म्हणल्यार आत्मीक यात्रा बरोबर चलोवप. बाबणो, अशें जायते पिशांक देवाचें उतर म्हणटा पिशे. जो एकटो जियेता तो पिसो, पूण सांगाताक जियेता, सांगाताक वाट चलता तो शाणो. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 22:3. म्हणण्याचें पुस्तक 22 वळी 3 कितें म्हणटा? अ प्रुडंट मॅन सीक डेंजर. द प्रुडंट मॅन सीज डेंजर. हुशार मनीस, जाणार मनीस कितें डेंजर आसा, कितें आडकोडी आसा त्यो पळयता. पूण पिसाड मनीस ते डेंजरान पळयना. तो गेलो खंय गेलो ताकाच खबर ना. बाबणो, आयज आमी सांगाताक जिवया, सांगाताक जिवया आनी देवा सुशी येवया. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बाबणो, मातशें हुशार जावया, आमी मातशें हुशार जावया. बुक ऑफ होसियस चॅप्टर 14:9 कितें म्हणटा? कोण तो जाणार मनीस, कोण तो जाणार मनीस जो वस्तूंची अंतर करूंक शकता, जो वस्तूंची अंतर करूंक सोदता आनी बरें आनी वायट हें सजमून घेवंक शकता. आनी हो जाणार मनीस देवाच्यो स्वताच्यो नितीच्यो वाटो चलता, तो जाणार मनीस. जो देवाच्यो वाटो चलोना तो पिसाड मनीस. भावन भयणो, आयज जायते आमी पिसाड कशीं जियेता, पिसाड कशीं जियेता आनी ह्या संवसारान आमकांच आमची वाट लायता. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावान भयणो, दुसरी वस थंयसर एक यादनीक पावन सरता आनी यादनीक ह्या मनशाक पळयता आनी दुसरे वाटेन वेता. खरें म्हळ्यार यादनिकाचें काम देव मंदिरान ह्या मनशाक आदार करपाचें यादनिकाचें काम न्हय आसलें. कित्याक ह्या मनशान ह्या मनशाक जर हात लायत जाल्यार ताका देव मंदिरान सेवा करूंक मेळची नासली. पूण यादनीक आपलें काम, हे कामाक चड म्हत्व आसा, हें काम म्हजें न्हय अशें म्हणून तो दुसरे वाटेन गेलो. भावन भयणो, कसलेंय तुजें काम जावं, कसलोय तुजो वावर जावं, कसलेय एजीर कसलेय स्टेजीर तूं आसूं, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हें तुजें व्हडपण आनी तुजें दादूसपण. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे मनशाक तर त्या यादनिकान हात लायलो जाल्यार 7 दीस ताका देव मंदिरान वचूंक मेळचें नासलें. देखून ताणें ह्या देव मंदिरान ह्या मनशाक हात लायलो ना. बाबडनो, जायते पावटी आमी सगळ्यो रिती चाली करता, आमी रिती चाली पाळटा. कितले मिसां केली आमी, कितले रितीर केले, कितली नव्यानां केलीं, कितले तेज केले, पूण आमच्या काळजान देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग ना जाल्यार त्या रिती ते चाली
कसलोच अर्थ ना. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. देवाक आमचे कडलें कितें जाय? देवाक हे मनशा कडलें कितें जाय? भांगर रुपें, व्हडलीं व्हडलीं घरां, व्हडलें व्हडलें ताचें नांव ना बाबडनो. देवाक मनशा कडलें कितें जाय? हें बूक ऑफ ओजियास प्रवादीचें पुस्तक 6 सगळी वडीन अशें मेळटा. म्हाका तुमचीं बलिदानां नाकात, म्हाका तुमचीं बलिदानां नाकात, म्हाका काकलूच जाय, म्हाका काकलूच जाय. For I desire mercy, not sacrifice. Acknowledge God rather than burnt offering. देवाक पळयात, तुमची धानां हें सगळीं पळोवचे बदलेक देवाक पळयात आनी तुमच्या भावा भयणांक आदार दियात, तुमच्या भावा भयणांक आदार दियात. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावानो आनी भयणो, दुसऱ्याक आदार दिवप ही बरी गोश्ट. दुसऱ्याक आदार ना दिवप हें बरें न्हय. दुसऱ्याक वायट करप हें एक पातक, आनी पेल्याक बरें ना करप हें बी पातक. पेल्याक वायट करप, दुसऱ्याक वायट करप, दिस अ सीन ऑफ कमिशन. कितें तरी तुज्या पेल्याक वा तुज्या भावा भयणाक तुवें दुखयलें, कितें तरी तुवें वायट केलें हें पातक. पूण तुज्या भावाक आनी भयणीक कितें तुवें बरें करूंक जातालें, कितें बरें उतर दिवं येतालें, कितें बरें सुचोवं येतालें तें करूंक ना हेंय बी पातक. करूंक ना तें पातक इज अ सीन ऑफ ओमिशन. आनी जायतीं जाणां आमी असल्या पातकाक लागून हेम कोणाच्या दारवंटेची पावतलीं. असलें आमी वायट केलां म्हूण न्हय, पूण म्हज्या शेजाऱ्याक, म्हज्या घरान, म्हज्या वाड्यान कितें बरें करूं येतालें तें हांवें करूंक ना देखून आमी हेम कोणान वचूंक पडटलें. भावन भयणो, पयत पुस्तकान हाची जायती कवायती मेळटात. तातूंत एक म्हणल्यार लूक चॅप्टर 16:19-23. लुकासाची वर्तमान 16 वडी 19-23. हांगासर एक ग्रेस मनीस आसलो. बरें बरें न्हेसतालो, बरें खातालो पियेतालो, मोजा मारतालो. बरें जेवप वायट न्हय, बरें न्हेसप वायट न्हय, देवान गिरेस्त जाल्यार बरें भोंवप वायट न्हय, हें वायट न्हय बाबणो. पूण ताची घरा लागीं ताच्या दारवटेची लाजार नांवाचो एक मनीस. हे ग्रेस मनशाचें नांव ग्रेस मनीस आनी ह्या भिकाऱ्याचें नांव लाजार. इन हिब्रू इट्स कॉल्ड इलिजार. वॉट इज माय इलिजार? द लॉर्ड इज माय हेल्प. सर्वेस्पोर म्हजो आदार. पूण हो मनीस लाजार सदांच पडोन रावतालो ताच्या घराची. एका दिसाक हो लाजार मेलो आनी ताका अब्रामाच्या गोपान दवरलो देवतान व्हरून. पूण हो ग्रेस मनीस मेलो आनी ताका पुरलो. आनी लाजार आनी तांचे भितर कितें घडलें तें आमकां मेळटा. लाजार अब्रामाच्या गोपान कुशाल आसा, पूण ग्रेस मनीस हेम कोणान तळमळटा. इतलो थानेला तो अब्राम बापाक सांगता. बाबा म्हणटा, इल्ले उदकाचो थेंबो, इल्लें उदक घेवन लाजाराक धाड म्हजेशी. हांव तानेन सुकलां, हांव भुकेलां. आनी देव सांगता, अब्राम सांगता, ना तशें करूंक जायना. तुजे भितर आनी आमचे भितर अंतर आसा. बाबणो, कितें वायट केलें काय ह्या ग्रेस मनशान? लाजाराक तूं म्हज्या आंगणांत वो म्हज्या दाराशी बेश्ट मार, गेट आवट अशें केन्ना म्हणलें काय? केन्ना हे पोटा ते खाटे कुटे हे शिताचे गोडे खानाका
ह्या हावपाचो तुका कसलोच अधिकार ना अशें म्हूण त्या लाजाराक तापयलो काय ना. केन्नाय पिंजलें घालून हें कुसलोलें घालून म्हज्या दाराशी कित्याक आसा हाक थू करून लुती उडयली काय ना. अशें कांय पुस्तक सांगना. पूण हांव बरो जेवतां लाजार तुवें जेव अशें म्हणलें ना. हांव बरो न्हेसतां लाजार तुजें ड्रेस बरें ना, तुज्या आंगाचें बरें ना, तुवें हें घाल अशें म्हण दिवंक ना. हांव एक बरें बरें घरान रावतां लाजार तुवें ये आनी म्हज्या घरान केन्ना राव अशीं ताका म्हणूंक ना. देखून ताका कांय बरें मेळ्ळें ना. पावणो, सीन ऑफ कमिशन हांवें हें वायट केलां हें आमी जाणां. पूण सीन ऑफ ओमिशन आमी कितें कितें करूंक ना हें आमी नको. पावणो, आयज आमकां एक भांगारा सारकी संदी, भांगारा सारकी संदी आमच्या पेल्या सवें काकूत दाखोवंक, आमच्या भावा भयणांशी लागीं रावूंक ही भांगारा सारकी संदी. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. पावडनो, पेलो म्हणल्यार जाका म्हजी गरज आसा, जाका म्हजी गरज आसा, म्हज्या बऱ्या उतराची, म्हज्या बऱ्या करण्याची, म्हज्या बऱ्या हाजीरपणाची जाका गरज आसा तो म्हजो पेलो. आयज भुरग्यांक आवय बापूय पेलो, भुरगीं आवय बापाय पेलो, एक शेजान दुसऱ्या शेजानीक पेलो. तो जात कात धर्म हें पळोवंक फावना. आनी हें पळयता ताका क्रिस्तांव म्हणूंक फावना. इवन आर एनिमी इज आर नेबर. बाबा दुस्मनांक लेगून आमी पावचीं. एका दुस्मनाक तुजी गरज आसा, ह्या दुस्मनाक पाव. पावणो, जशी बागेन पावलो रोमकारां बरयल्ली चिटीन रोमन चॅप्टर 12 वर्स 20 हांगासर बागेन पावलो सांगता, तुमच्या दुस्मनांक तर भूक लागल्या तांकां जेवण दियात, तुमचे दुस्मनां ताणयल्यात तांकां पिवंक दियात, आनी जें तुमी दुसऱ्याक दितात तें तुमी घेतल्यात. जे मापान भरून दामून चेपून तुमी दुसऱ्याक दितात तें तुमी घेतल्यात. हांवें म्हज्या दुस्मनाक कांयच दिवंक ना, हांवें कोणाक केन्नाच कांयच दिवंक ना, म्हाका कांयच मेळचें ना, कांयच मेळचें ना. जशीं ह्या ग्रेस मनशाक कांयच मेळ्ळें ना, मेळ्ळें हें कोण. ते भाशेन तुज्या जिवितान तूं तर दुसऱ्याक कांय दिनाय, तुकाय बी कांय मेळचें ना. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. केन्ना तूं दिताय, तुजे लागीं आसता तेन्ना तूं दिता, तुजे लागीं ना तेन्ना तूं दिवंक शकना. हांवें दोन भाशेन ग्रेस मनशां पळयल्यान, जांचे लागीं व्हडलें कांय ना पूण थोडें कितें आसा तें वाडटात, हें ग्रेस मनशां. थोड्यां लागीं जायतें आसा कुसता पूण दिवंक घडना. फॉर मी दीस पीपल आर लायक अ beggars. They are not rich, but they are beggars. And if they are beggars, how they can feed others? हांव तरी भिखारी, हांव दुसऱ्याक कसो दितलो? Who is the richest person in this world? One who is accumulating lot of money, wealth, property, gold, silver? No. He is the poorest person on this earth. Who is the richest person? Who is the richest man on this earth? One who gives. जो कोण दिता तो ग्रेस मनीस, जो कोण घेता तो गरीब मनीस. बाबणू ही मी देवाची उतर सांगता. दोरमुतांचो इतिहास चॅप्टर 20 वर्स 35. जी कोण दुसऱ्याक दितात
ती ग्रेस मनशां जी कोण दुसऱ्यांक दिनात ती गरीब मनशां बाबूनो आयच्या काळार जाय त्या मनशांक आमच्या मोगाची आमच्या जेवणाची आमच्या बऱ्या करण्याची गरज आसा आनी ह्या काळार आमच्यांनी दुसऱ्याक आदार दिवन सर जोडूं येता हें करूंक तूंच आमच्या काळजांनी जो मोग हें भावपण दुसऱ्याची काकूत दुसऱ्याची सेवा करूंक हें देणें आमकां दी म्हूण आमचे खातीर पिडेवंतां खातीर मागुया हालेलुया Hallelujah. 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 आनी देवाचे उतराचेर थोडेच वेगळेपणान आमी नियाळ करुया म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें भावानो आनी भयणो एक साक आमची सोडटी जातली एक दिसाक देवाच्या सिंहासना मुखार आमकां उबें रावचें पडटलें जशीं कोर्टान आमकां उबें रावचें पडटा पुलीस स्टेशनार आमकां उबें रावचें पडटा तशें आमकां एक दिसाक देवाच्या सिंहासना मुखार उबें रावचें पडटलें आनी थंयसर आमची सोडटी जातली हांव भुकेलो हांव थानेलो हांव विंगडो आसलो हांव पिडेक कोविड-19 पिडेन आसलो हांव एकसुरो आसलो हांव भिरांतीन जियेतालो आनी आमी म्हणटले हांव केन्ना सायबा केन्ना सायबा तुका केन्ना आमी आदार दिवंक ना केन्ना तूं आयलो आमी नको म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक जें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाच करूंक ना निमाणी सुट्टी आमकां रावता देखून तुज्या काळजान मोग देव म्हणल्यार मोग हो मोग मागून घे जंय मोग आसा थंय देव आसा जंय राग आसा थंय देवचा आरची येता जंय बोगसणे आसा थंय समाधान आसा जंय बोगसणे ना थंय सगळें खोटेपणाची पाळां मळां देवचा आर घेवन येता देखून जंय मोग आसा थंय देव आसा देव आसा थंय मोग आसा
देवा म्हजे काळीज मोन तुका उबारता हे काळजान मनान तुजो मोग वतूय म्हूण मागता जी शेजाऱ्याची कुटुंबान रागान द्वेसान जिवतात ती काळसां मना तुज्या मोगान भर ती काळसां मना तुज्या मोगान भर जंय प्रिती मोग वाचता थंय देव हाजीर आसा हॉस्पिटलांनी घरांनी एकसुरीची येतात ती जावं दी तुज्या मोगाची मंदिरां जी भाव आनी भयणी पिडेवंतांची सेवा करतात ती जावं दी जेजूची रूपकारां जे दोतोर नर्सी वावर कोत्ता दीस आनी रात तांकां मेळूं दी देवाची काकलूत आनी मोगाची बोरती जंय प्रिती मोग वाचता थंय देवाची रासा जंय प्रिती मोग वाचता थंय देवाची रासा काळजान गे मनान तुजो मोग वतय दुनिया जंय प्रिती मोग वाचता थंय देवाची रासा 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 जिव्या देवाची पिरां ताचो मोग आमच्या काळजान तर कोऱ्या मोरान करची प्रिती मोगाची जंय प्रिती मोग वाचता थंय देवाची रासा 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 चोर एकठांय आमी जाल्या दोन मोनाची आसना चोगडी विवादां बरी जेजूक मोदें आसूं दी जंय प्रिती मोग वाचता थंय देवाची रासा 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 दुनिया मोगा वरवीं आमी तुजे सीस म्हूण आमी तुजी पाटलावदारां म्हूण सगळ्यांक करून सगळो संवसार तुज्या मोगान भरून दी जी काळजां मनां रागान द्वेस्तान खोटेपणान भरल्यान ती काळजां मनां तूं बदल म्हूण तुजे लागीं मागता जंय प्रिती मोग वाचता थंय देवाची रासा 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 मोर जोडीत मोग तुजें जेजूक आमी पळोवचें
स्वर्गार पोखता सांगती वैभवांनी ती काढली कुरसुडीत मुख तुझे जेजूक आमी पळोवचे स्वर्गार पोखता सांगती वैभवांनी ती काढली जय प्रीती मोग बसता तुवें देवाची रसा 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 या प्रीती संतोषा पुत्रा भायल्या सुखा आमी रावता आशेता कित्याक मोगान आमी जियेता जय प्रीती मोग बसता तुवें देवाची रसा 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 हालेलुया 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 भावनान भयणो हे वेळार मागुया मोगाची हातेरां आमी जावं कितें भशेन हे वेळार संवसाराच्या फुडाऱ्यां खातीर मागुया एक एक देश कारबार चलयतल्यांक जाणवाय मागुया मनीस कुळाचो मोग देवान आमकां वेंचून काडल्यात आनी मनशाची सेवे खातीर हे जाग्यार वो हे पावंड्यार ही सुद्रीर आमकां बसयल्यात हे जाणा जावंक हे सजमून घेवंक हे भशेन आमच्या फुडाऱ्यां खातीर मागुया मागुया पवित्र विचार फुडाऱ्यां खातीर जेजू क्रिस्ताचो मोग जेजू क्रिस्ताची तत्वां मुल्यां जेजू क्रिस्ताचो भरवसो मनशां तांय हाडूंक कीर भशेन देव म्हण्यारांनी देवाचें आजीरपण दोरसाक मिसाचे भेटेंतल्यान आपल्या मागण्यांतल्यान देवाच्या उतराचे परगटणेंतल्यान करूंक आनी वेळार पोरचीक भरवशेची किरणां जावंक पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर मागुया Ephesians chapter 6 verse 18 बागीन पावलो एफेसकारांक बरयली चीट 6 आवेसर ओळी 18 अशें म्हणटा तुमचे सगळो भार तुमची मागणी तुमच्यो गरजो देवाक भेटयात मागण्यांतल्यान त्यो देवाक भेटयात भावनो आयज आमी नखो कितें मागचें तें आयज आमी नखो कशें मागचें तें आमी साळल्या आमी निराशी जाल्या
अशी परिस्थिती आमची राहिल्या दुनिया, अशी परिस्थिती आमची राहिल्या दुनिया. दुनिया आमची काळजां फापसुल्यांत, आमची मनां घुस्पल्यांत, आमची पावलां जोरसाक जोड आनी जोड सायत आसात, आमचे हात कडकडल्यात. दुनिया हे कोवीड पिडेन संवसार आनी मनीसकूळ आलयला, पूण तूं आमचो भरवसो, तूं आमचो किल्लो. बूक ऑफ Psalm 27, if Lord is my rock, who can shake this rock? No COVID, no any diseases, no viruses power to shaken us. खंयच्या वायरसाक, खंयच्या दुयेंसाक, खंयचे पिडेक, खंयच्या आकांताक आमकां हालोवंक घडचें ना. दुनिया ही सगळीं मनां, ही सगळीं काळजां, दुखवलेलीं भावना हे वेळार हॉस्पिटलांत वावरतात ते दोतोर नर्सी हे भाव भयणांक तुका हांव समर्पितां. मोजेसान इस्रायल पोरचेक वाटावचे खातीर देवान सांगले प्रमाणे उंच खांब्यार पितूळचो स्वरूप उबारलो आनी जितलीं मनशां ह्या स्वरूपाची नदर मारतालीं तितलीं मनशां वाटावतालीं. आयज हो पवित्र संस्कार ओंड्याच्या रुपान आसलो जेसू आमचो धीर आनी आदार. एवढ्यार तुजें मन, तुजें खाडीस, जी भाव भयणां हॉस्पिटलान आसात, जी सेवा चाकरी करतात, ती नर्सी, तुजे घरान आसा ते प्रश्न देवाक उबार आनी ताची नदर मार, ताची नदर मार. मोजेस आपले पोरचे खातीर देवाक उलो करता. आयज आमचे सगळे पोरचे खातीर आमी देवाक उलो करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. Jesus, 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 Jesus. दुनिया तूं मोगू, तूं काकलूत, तूं बरेपणाची चूर. हे वेळार ही वावती सदांच आमचे मदें, आमच्या भावा भयणी मदें हे मोगान, हे हात, हे पांय, देवान दिल्ले सगळे गूण, दान दौलत हे मोगाचे खोवाय जावंक आमकां कुरपेन बोर. आनी सगळी मागणी, गरजो, आवडे, भिरांत, आकांत, राग, द्वेष, वडपण देवाक समर्पण करूं म्हण या. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां तारणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मारेक आमच्या आवयक नमान करुया आनी मोगाळ माये हे सगळे संवसाराची खातीर विनंती कर म्हूण मारी नमान करून उच्चारुया. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पोर दिलेतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भगीन मरे देवाचे माये आम्हा आपल्या खातीर विनंती कर, आता आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन.
म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, इश्टानो, कुश्टवतल्यानो, भारान चपलोल्यानो, वेळार देवाची उतर आमकां अशें म्हणटा, जेन्ना मनशाच्या पुताक ऊंच उबारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक ऊंच उबारतलो. हे वेळार हो पवित्र संस्कार तुमच्या नांवान हांव ऊंच उबारतां आनीक तुमचेर, तुमच्या घराचेर, तुमच्या शेजाऱ्यांचेर, तुमच्या पिडेवंतांचेर, तुमच्या घरसांचेर, परदेसान आसलेल्यांचेर हे वेळार आशिर्वाद मागुया.